पावशिल्या दिसांनी पेजे सांगता आपुरबायचे नुस्तें सांगता असल्यार जेवण भोव रुचीक जाता। आज तुमकां हांव तिसरे खुबे मस्का सांगो आनी वांयगे या गुळ्ळां सांगता घालून एक नुस्तें तयार करचें दाखयता। पयले आमी आल्यान वांटून काडया। 1.5 कप नारळ, 2 मेजाकुलर रोविनास चिकन सुक्का मसाला हांवें यूज केला। तुम्ही खंयचोय चिकन सुक्का मसाला या करी पावडर तुम्ही यूज करियेत, नातल्यार चिकनाक कितें आळ्यान काडटात तेच रितीन एक आळ्यान तयार करा, पूण आळ्यान मस्त गंध करनाकात। आता कडी तयार करया। एका कुंडल्यांत 2 मेजाकुलर नारळाचें तेल घालचें। हांवें कोको नॅचरल आंबागेल आमण्णा मिल्सा तावन काडून घेतलें। म्हाका हांचे नारळाचें तेल मस्त बरें जाता, हांवें थंय तावनच हाडचें। उपरांत 1 टीस्पून ससाव, 2 तांडां करपेपालो घालून इल्लोसो वेळ पावोवचें। उपरांत 1 व्हडलो पियाव शिजोवन घाला, तशेंच 5 तावन 6 लसणीच्यो बोयो दडोवन घालचे आनी बरें भाजचें। भाजून जातच हांवें हांगा 3 मस्का सांगो तरणे पळोवन ताजें नार काडून इल्लें शिजयता। मस्का सांगो इल्लें शिजून येताना गुळ्ळां घालचीं। गुळ्ळां बेगीन शिजतात जाल्यार मस्का सांगो शिजून येताना गुळ्ळां घालचीं। रुचीक मीठ घाला आनी इल्लोसो वेळ 1-2 मिनिटां शिजयल्या उपरांत खुबे धुवन धुवन हांवें ऑलरेडी करलून दवरलात, सो तेंय तुमी हांगा घालचें आनी सांगता इल्लेशें आमसाणीचें उदक आनी वान दवरलें उदक या मिक्सी दवरलें आळ्यानाचें उदक आसा जाल्यार तेंय घालचें आनी इल्लेशें हळदी पिठो घालचो आनी परत 1-2 मिनिटां शिजोवचें। सो खुबे बेगीन शिजतात आनी अकरेक आळ्यान मिक्स करचें, वांटून दवरलें आळ्यान कितें आसा तें हाका मिक्स करचें। म्हजे चॅनल तुम्ही लाईक, सबस्क्राईब आनी फॉलो करा, म्हणजे सक्कड रेसिपीजाचे तुमकां नोटिफिकेशन दाखयता। रोविनास मसालास तुमकां ऑनलायनार मेळटात, आमी तुमच्या घरात ते पावीत करतले। ताजे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सांत आसा। आता वांटून दवरल्या आळ्यान हाका मिक्स करचें। हाचे उपरांत उदक घालनाकात, ही मस्त पातळ करनात, हे एका नुस्त्या बरी सायड डिश जावन यूज करियेत आनी हाजेत कडयेंत शीत मिक्स करून जेवल्यार मस्त टेस्टी जाता। म्हणजे पुरा रेसिपीज इंग्लिशांत आसात, ते स्पायसीस अँड अरोमास म्हणल्यार पेजान तुमकां मेळटा, सो थंयसर तुमी इंग्लिश वर्जन रेसिपीज पळोवयेत। रुचीक मस्का सांगो तिसरे खुबे आनी गुळ्ळां घालून तयार केल्ली कडी न्हय म्हण एक सेमी ड्राय डिश तयार जाला। ही तुमी पेजे सांगता जेवल्यार मस्त टेस्टी जाता। ट्राय करून म्हाका कमेंट्सांत सांगा। देव बरें।